आसा। आयज आमकां सगळ्यांनी आमकां मॅडम मॅडम सपोर्ट करून पब्लीक सपोर्ट येयलो, पुलीस सपोर्ट सगळ्यांनी केले आमकां। मॅडम सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणपाक सोदता आनी मॅडम हे बुके सगळे और सबसे पहला क्या है, इन लोगों ने दोनों ने बहुत सपोर्ट किया भाई, इनके वजह से इनको फूल मनाते हैं। अरे वाह, वी आर चॅम्पियन्स। देव बरे करू म्हणटा भाई, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे पीछे। म्हणटा देव बरे करू। मॅडम शब्द सांगतले। तुमकां खबर आसा 2-3 दिसां पयलीं लोकांचो जो मोर्चा आसलेलो आनी हांकां आमी सपोर्ट केलो आनी तशें तितकोकारांनी सुद्दां हांकां सपोर्ट केलो, पब्लिकांनी हांकां सपोर्ट केलो, कित्याक हेंचें जें काम आसलेलें तें प्रामाणीक आसलेलें आनी बरें आसलेलें। पावस पळयनासलेले, वत पळयनासलेले, सगळ्या वाटेन हे लोक अशा रितीने लोकांक टायम टू टायम वस्तू व्हरून दिताले आनी हेकाच लागून लोकांनी सुद्दां हांकां बरो हेल्प केलो। आतां खरें म्हणून जाल्यार हे जेन्ना ओके तेंच्या कामाक आतां तांकां मान्यता मेळ्ळ्या, म्हणजे काम जालां, तितून एक अशें आसा की तेंच्यांनी एक ID करून दिवपाची तांकां आनी तांकां खरें म्हणून जाल्यार हे कामगार म्हणून ह्या कंपनीन न्हू, स्विझी कंपनीन न्हू, तेतून रजिस्टर करून घेवपाचें, तांकां इन्शुरन्स करून दिवपाचें, तांकां प्रत्येक कामान तांकां हेल्प करता। एक जॉब कशें तें जावपाक जाय, कित्याक इन्शुरन्स केले की ते गाडी घेवन खंयूय वयतात, पडटात, कितें जाता, कितें जावंक शकता ताका लागून सांबाळून घेवंक जाय आनी हेकाच लागून तेंचो इन्शुरन्स करपाचो। तांकां खरें म्हणून जाल्यार ही कंपनी रजिस्टर आसा काय ना ती पळोवपाची आनी कंपनी रजिस्टर आसा जाल्यार रजिस्टर ना जाल्यार ती कंपनी रजिस्टर करपाची, कित्याक हे लोक व्हडले कितें मागिनात तुमचे कडेन। तेन्ना इतलीशीच गजाल जी आसा ती करून तुमी जाता तितले ह्या कंपनीक हांव पयलीं सगळ्यांत पयलीं धन्यवाद म्हणटा की तुमी ह्या लोकांचे आयकोन तांकां जाय तशें तुमी काम केलें, ताका लागून देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक। पण हेंचो आनी एक 2-3 प्रश्न आसा तो तुमी सॉल्व करा आनी म्हणजे तांकां समाधान दिया, कित्याक हे लोकांच्या दारापर्यंत पावतात, लोकांक हेल्प करतात, म्हणूनच तुमी लोकांची जी सर्वीस आसा ती प्रामाणीक ते करतात आनी म्हणूनच तांकां तुमी हेल्प करूंक जाय। खंय तरी तांकां ID कार्ड दिवंक जाय, खंय तरी तांचो इन्शुरन्स करूंक जाय आनी तांकां तुमच्या कंपनीन सांबाळून घेवंक जाय, हेच आमचे मागणी आसा। देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक। आज आम्ही फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येयले। फातोर्डा पुलीस स्टेशनार पुलिसांनी एक रियांका नायक म्हणून PSI तेणे आनी एक आमचो क्रायमल पुलीस आसा, त्या दोगांय पुलिसांनी आमकां हेल्प केल्या कारणान हे आतां स्विचीचे मेंबर आसा ते तांकां बुके दिवपाक येयल्या। सदांच न्ही पुलीस वायट अशें म्हणून लोकांचो हें आसता आनी पुलीस सपोर्ट करिना, पुलीस पळयना, अशें आदमेरी करतात तशें आदमेरी करता, पूण केन्ना तरी खंय तरी बरी गजाल जाता न्ही। म्हाका बरें दिसलें की हे स्विचीचे मेंबर जे आसा तेंच्यांनी तांकां बुके दिवपाक हाडले आनी तांकां अभिनंदन करपाक, कित्याक त्या दिसा तेंचो मोर्चा आसलेलो तेन्ना सगळोन दीस ते रस्त्यार रावले, तेन्ना तांकां रस्त्यार पुलिसांनी कांयच तांकां त्रास करूंक ना। इतलेंच की तुमी तुमच्या हेज्या प्रमाणे रावा, प्रोटोकॉला प्रमाणे आनी तुमी बरे भशेन रावा, तुमकां आमी कांय त्रास करचे ना अशें म्हणून। आनी सबंद दीस तेंच्या वांगडा रावप हें सुद्दां एक बरी गजाल आसा आनी तांकां बरे भशेन सपोर्ट केल्या जाल्यार सगळे तेजे मेंबर जे आसा त्या 150-200 मेंबर, त्या मेंबरांनी तांकां एक 10 फुलाचो एक गुच्छा ताका दिवचो अशें म्हणून ठरयिल्लें आसा। आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून आमी मागता। पुलीस हो सदांच लोकांक पावता, वेळा काळाक पावता, म्हणून पुलिसांचेर विस्वास दवरचो हें हेंचें म्हणणें आसा।